कट कट. सर आज तुम्ही विजीट दिलेली हा कोरगांवा दिलन आमचं वेंगुर्लेकर तुम्ही पळयल्ले आहा कितें परिस्थिती तेची जाल्लेली आसा कितें सांगू सोदता. आता येदी व्हडली जी परिस्थिती जाल्या खरोखर गंभीर परिस्थिती जाल्या. घर गेलें हातले आनी रावपाची सोय गेली. हेजेर आमच्या ह्या गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाक जाय आनी जाता तितली मदतय ताका करपाक जाय. आनी सीएम फंडा भितरल्यान असो फंड आसा जेचें कितें लुकसाण जाता घर नसता त्या घराक जाता तितली बेगीन ताका मदत करपाची आसता. कारण आमी आमच्या टायमाक हांव आमदार आसलोलो आनी तेन्ना सीएम फंडांतल्यान अशें खुबशी मदत केली. आमी कितें फुल फुलाची पाकळी दितले आनी काय तेजेर कळ्ळें तुका. तेजेर काय आदार जावूं शकना पण एक बरें घर बांदतलो समज सारकें जाल्यार सीएम फंडांतल्यान ताका अर्जंट दिवपाची गरज आसा. आनी हें काम आमदारान तें करचें वचून सीएमा कडल्यान फंड घेवचो कारण तेज्या खातीर फंड रिजर्व आसता. हे आमदाराचें काम आहे. आमदाराचें काम ताणें वचून थंय सांगपा जाय तेजी हकीकत आनी तें सीएमा कडल्यान म्हणून आमकां तो पावर ना. आमकां आमदार ना म्हळ्यार पावर ना उलोवपाचो अशें आसता. कळ्ळें तुका. आमी आमचें कितें आमचे कडेन जाता ते प्रमाण ताका हेल्प आमचो आसाच आनी फुडेंय हेल्प आसता. आनी आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. येस थँक्यू. दिवाकर आज पळय हांगासर जे आयज जी परिस्थिती जी आहा दिलन वेंगुर्लेकाराचें घर जे पडलेलें आसा तेका सगळे हांगासर येवन गेले पण आयज बाबू सरा सारको जो आयज हांगासर येयलेलो आसा आनी खरेंच ताका दिसता तेणी आयज पण पर्यंत 20 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आहा ताका की हो राजकारणांतलो आनी तेणी खूब कामां केलेली आहात. कामां भरपूर केली कामां तेणी. आमच्या काणकोण टू पेडण्या पर्यंत हे मिनिस्टर आसले तांकां समाजाची कळकळ आहा. आयज तेंच्यांनी खरेंच कळकळीक लागून तेजो हांगासर जो दिलन वेंगुर्लेकाराच्या घराक लागून पावलो हांव तुका धन्यवाद म्हणटा की अशेंच आसपाक जाय. एक उगडास आसपाक जाय लोकांची बाबा खरेंच आपल्या बाबा पेडण्यान लोक जे आसात ते खरेंच हांगा घरांची बाबतीन जरा खूब परिस्थिती बिकट आसा आनी तेज्या लक्ष आयज असो नाल्यार सरान हे सुद्दां विशय फुडें तेणी घालपाक जाय. तशेंच आमचो अभि नार्वेकर खूब काम तेंच्यांनी हांगासर तेंच्या खातीर काम करता. तशेंच आमचो उरला सगळे प्रसाद खूब जाण आहात लोक संजू कामोलकर हेंच्यांनी आपले मना पासून ते काम करीत आसता दिलना खातीर आनी आमचे तेज्या फाटल्यान सदांच आमी तेज्या फाटल्यान आसा. हे घर जायसर उबें जायसर आमी तेज्या फाटल्यान रावतलो.